मोगाळ बामणिनो जुनांचे 6 तारखेर तावन आमचे फिरगोजेन 13 सुरू जाता 9 न्हय सांत आंतोनीचे 13 म्हणटा 13 दीस 9 म्हणल्यार 9 दीस ते पासून हांवें सगळें बदललां मंगळाराचे 9 ना मंगळारा दिसा आमी म्हणटा बायगियोंत आंतोनीक भेटयल्लो दीस 9 म्हणटा ती 9 दीस ती आमची सूय जाल्या कितें कितें म्हणपाचें आनी ती तशीच चलल्या आनी पाद्रीनूय ती चलयल्या 13 आमचें 6 तारखेर सुरू जाता आनी 19वेर फेस्त बायगियोंत आंतोनीचें सो तुमी कितेंय म्हणटात जाल्यार म्हजे कडेन उलयता आसतना चतूर रावचीं 9 म्हणचें न्हय हांव थिंगाच ओगो करतलो 13 म्हणटलो हांव पोत्तून सांगता आय एम करेक्टिंग द इरोनियस ओपिनियन्स दॅट आर देर एरर इन द अंडरस्टँडींग दुसरो एरर म्हणटात तो लिटर्जिकल फंक्शन्स सेवाधर्मीक समारंभण्यो प्रायवेट सेलिब्रेशन्स न्हय they are the public celebrations of the church which has officially sanctioned them with a theological background and with a liturgy. आमच्यो सेवाधर्मीक रितींक देव शास्त्राचो पाठिंबो आहा आनी ओय भाशेन सेवाधर्म चलता हें कितेंय आमकां जाय तशें न्हय ते पासत एकलो दिमी घालता एकलो उबो रावता एकलो बसता ओ सगलीं उबी ओ सगलीं बसतात ओ सगलीं दिमी घालतात प्रायवेट डिवोशन न्हय तें आदीं प्रायवेट डिवोशन कशें आसलें तें कित्याक लातीन उलयतालें लोकांक समजनासलें आनी पाद्री पाठ करून म्हणटालो मीस लातीन भाशेन कोणाक समजना लोक मागीर आपलो तेर्स कोत्ता आपली मागणी कोत्ता आनी कितें कोत्ता देवसांव मीस म्हळ्यार देवसांव द होली युकरिस्ट इज नॉट अ डिवोशन It is a celebration in which the whole community participates with one heart and with one mind. That's why we all stand, we all kneel, we all sit. There are no options in liturgy. There are no opinions in liturgy. The church has given obligatory instructions. And think गायनाचो जलो उक्ती केलो जाल्यार सगळें बरयल्या उबीं केदना बसप केदना दिमिंगा सगळें आहा हांगासर हें म्हजें न्हय पादिकाराचें न्हय इगोर्ज मातीचें आनी हांवें हें मॅटर इतलीं वर्सां शिकयलां आनी हांव जाणां हे सगळे पादिकार जाय ते पादिकार आहात ते भुरगे ते म्हज्या हातांतल्यान पासार जाल्यात तांकां सारकें शिकयलां कितें तें वातिकान दुसरे सभे उपरांत नव्यो बदलपां आयल्यात आनी ती आमी फॉलो करता न्हू EWTN कितें सांगता वा आनी खंयचोय पादिकार कितें दिमी घालून तशें हाल्या म्हणटलें तुमी प्राचिताचे रितीन आमी दिमी घालता कित्याक पातकांचें पिराचीत कोता ना उबी रावन करपाचें आयज एकली बायल कुमिन्यांक येता आसतना दिमी घातल्या कुमिन्यांचो ओड तसो सगलीं वी ट्रॅवल एज पिलग्रिम्स एंड वी आर स्ट्रेंथन बाय द फूड द ब्रेड ऑफ लायफ आमी दिमी घालून वचून हांव चलोन आमी उबी रावन चलता When we do our pilgrimage, we stand and walk. We don't kneel down. So kneeling is not a proper posture and gesture to receive communion. If EWTN is doing, they are very conservative, arch conservative. In Goa, the liturgical norms have taken us much forward. 50 years and more than 50 years have passed since Vatican II, and we are reversing. तो हें जाल्यार हांव आल्ताराक फाटी करून लातीन भाशेन मिस म्हणटलो तुमी तरी तुमकां जाय तें कोत्तात देखून हांव म्हणटा प्रायवेट प्रॉपर्टी न्हय लिटर्जी सो कोण एकली बायल वेव घालून येयल्या आनी जिन्स घालून हांवूय जिन्सांचेर वेव सोंपता तुमी सांगात म्हाका म्हणजे तुमी खंय आहा तुमचें माद्रीनी वेव काडल्यो माद्रींक ती वेव घात आसतना एक खरीच सेरिमनी आसताली imposing of the veil there was a beautiful ceremony ती सगळी काडली माद्रीनी काडल्यात आनी लय पीपल वेव घालता ओढता आहा आनी माकडापाचें माकडपण मिमिकींग तो कोत्ता हांवूय कोत्ता हे इगोर्जेंत ओरोस जालें सगलें हांव इन्स्ट्रक्शन सारकी पवित्र सभेच्या मोना प्रमाणे दिता आनी तशींच आसूंक जाय तुमकां जाय तें करूंक तुमी नात आनी म्हाका जाय तें करूंक हांव ना हांगा पवित्र सभेचें मोन आनी पवित्र सभेचें शास्त्र द थियोलॉजी आय हॅव टू प्रिजर्व द आय एम द मोस्ट ऑर्थोडॉक्स एंड कन्सर्वेटीव प्रिस्ट तुमी म्हाका पयला हांव म्हजी सप्लीस घालता आल्प घालता दिमी मोडटा हें कोत्तात तेंय करूं येता पूण हांव सारको कित्याक हांवूय ऑर्थोडॉक्स पूण तुमी म्हाका सांगून आहात तुमी तुमकां जाय तें कोतात आनी आमचे कडेन मागतात आमकां जाय तें करूं ना इगोर्ज मातीन हे कायदे आहात आनी तुमचे हेर पादिकार पाडिनात तो म्हजो गुन्यांव न्हू हांव इगोर्जेन सारकी शिस्त दिता तुमी जी सगलीं दुसरे इगोर्जेंतलीं येतात
तुम्ही हुंयच्या वखताक भाव भयण होय आमचें बलिदान मानतात बसूनच आसता तें उबें रावंक जाय मागीर कुमिन्यांव घेवच्या आदीं सगळीं सिस्टमॅटिकली ऑल सिट डावन नो जेजू भायल्यान आहा आनी तुमी बसतात जेजू काळजान घेतलो म्हणटच बसात मागीर ती थोडी म्हणटात आमी कुमिन्यांव घेना आमी घेना जाल्यार उबी राव तुजो शेजारी बसतो म्हणटच तूंय बस when Jesus is out you stand when you receive Jesus you sit down or kneel down or stand there are 3 options there so where there are options follow the options don't follow your own mentality आनी अशें सांगता म्हूण मागीर झगडोंक येतात तुमी कितले कायदे जाणात तुमी कितलीं शिकल्यांत तुमचें तें तुमी देवसांव घेवन आहात ही देवसांव न्हू मास इज नॉट अ डिवोशन दॅट्स वाय आख्ख्या त्रेजेनाक हांवें भोव परोम संस्काराचेर मिसाचे भेटेचेर विशय काडल्यात दाखोवंक तुमकां ही आमकां मुख्य वोस मिसाची भेट आनी तितून तरी आमी सारकी वांटो घेता हांव सगळें बरें जाता एवरीथींग इज सिस्टमॅटीक इन दीस पॅरीश यू सी हाव इवन वी डिस्ट्रिब्यूट कम्युनियन हॅपहेझर्ड न्हू सारकें आनी मोदेंच आमी तरी तुंय काबार जालो हांव मोदें दिना लोकांक अशी दिता थोडीं जाण मोदेंच दितात आनी कन्फ्युजन करतात हियर इट्स व्हेरी सिस्टमॅटीक and you have to follow the order of the parish priest because I am given charge the decree of the bishop says the faithful are bound to follow him and respect him सारकें decree bispachi म्हजो अपॉइंटमेंट गेला तेन्ना बिस्तें कितें ही गोज मातून I am the officer of the church आनी पासून तुमकां हांव सांगता मागीर अशें दळान सांगचें पडटा बरे भशेन आयकनात जाल्यार आनी तुमी दुसरी सांगात तांकां सारकें करिनात तांकां वय पादिका तोहलोच तो मातशें चड सुबेज कोत्ता तो हय आमी शेंपो लायनाकात सारकें तें सारकें आनी हांव म्हाका न्हू सगलीं इक्वल तुमी तो हो व्हडलो तो व्हडलो ना सगलीं हांव ऑफिसांत आयलो ऑल आर इक्वल टू मी तें पचपचीत न्हय कितें कितें करूंक आनी ते पासत हांगा आमचे शिवोलेचे इगर्जेन सगलीं एक नेम पवीत सभेचो म्हजो न्हू पादवेकाराचो न्हू हे भाशेन आमचे सगळें हे शिवोलेचे दुसरें तें हांव सांगता तें तुमकां फुडें येवन बसूंक भियेतात भिवची गरज ना तुमी देवाक भेटूंक गेल्यान जाता तितलें फुडें येयात फाटल्यान रावन बॉक्स ते सिनेमाची फाटल्यान रावन बॉक्सान बसून सिनेमा पळयतात हें पळोवपाचें न्हू हें भाग घेवपाचें आनी ते पासत हे कायदे हें आतां सांगता तें आख्खे संवसाराक वेता वचून दी बिकॉज आय वॉन्ट टू करेक्ट the liturgical errors and the erroneous opinions that are there in our minds. Our minds should be very clear. The church has no double-faced attitude. It's one liturgy, one church, Holy Roman Catholic Apostolic Church. So this is how I would like the parish and all those who come here to obey the norms. When you are in Rome, do as the Romans do. When you are in Seoul, do as the Seoulkas do. This is my advice to you.